उदयबाब तू आनी उठनाका तुवें उठप म्हणजे म्हाका बरें एक्चुअली मनानूय बरें दिसलें आनी पयलेच फावटी तुका हांवें पर्सनली असो फिजिकली मेळ्ळा म्हणून. डॉक्टर प्रमोद सावंतान असेंब्लीत मान्य केल्ले की 16 जानेवारी ओपिनियन पोल डे त्या दिसाक हो स्टेट लेवलाचेर मनयतलो म्हणून. पूण फक्त ही आश्वासनां दितात. आयज म्हाका काय अडचण ना, जावं शिव जयंती जावं शिवाजी महाराजाचे कितले तुमी व्हडलें केलें, आमी एकठांय जावन बसून केलें, बरी गोष्टी. पूण त्या बराबर आज जर तर हें गोंय म्हणपाक उरलें, ज्या मनीस जो त्या चळवळीन आशिल्लो प्रोमिनंटली, त्या मनशाचो तूं आयज एक तो दिवस स्टेट लेवलाचेर मनोवपाचो म्हणटा पूण मनयना, तर हेचेर तुजें कितें? सारकें तेंच ताचें एक कारण म्हणजे कितें की घडये ओपिनियन पोला वेळार प्रमोद सावंतूय जल्माक येवंक ना. मग त्या ओपिनियन पोलांत कितें घडलें, कोण वावुरले आनीक गोंय कशें साल्वार केलें हाजेर पळय इम्पॉर्टन्स आहा, ताचें म्हत्व ताका कळना. खंयच्याय मनशाक जर खंयच्याय गजालीचें म्हत्व कळत जाल्यार तो फावो तें करता, तो दीस मनयता. आतां आमी गोंयचें मुक्तीचो दीस लिबरेशन डे म्हणून मनयतात, पळय काय ना. 18 जून सरकार मनयता, 26 जानेवारी मनयता, 15 ऑगस्ट मनयता. कित्याक त्या दिसाचें एक म्हत्व देशान आख्या आनी आमचे गोंयचे लिबरेशनाचें आमी मानून घेतलां. ओपिनियन पोलाचें जें म्हत्व आसा तें हांकां आजून समजूंक ना अशें म्हाका दिसता. ते विसरतात की ओपिनियन पोल जालो आनी गोंय आमी राखून दवरलें देखून आमची विधानसभा चालू उरली, पळय काय न्ही. कित्याक ओपिनियन पोला वेळार आमकां फकत 2 ऑप्शन्स आशिल्ले, एक महाराष्ट्रांत मर्जर वो संघ प्रदेश जो आशिल्लो युनियन टेरिटरी ती चालू उरपाची. म्हणटा आमी मर्जर नाका म्हणून सांगलें, म्हणटकूच युनियन टेरिटरी स्टेटस आमचो चालू उरलो. थंय आमी आयडेंटिटी आमची वेगळी म्हणून सांगली. मागीर कायदो पास केलो आनी त्या कायद्याक लागून स्टेट उर जाली आनी देखून हे सगळे आज ते भोगतात. ते ताणें चिंतूंक जाय की तुमी पळय सुजरेर बसून मंत्रीपदां आनी हें चलयतात की आनी तुमकां सगळे अधिकार मेळ्ळे. सो इन शॉर्ट गोंयच्या सीएमान ओपिनियन पोल डे पाळूंकूच जाय, गोंयच्या सरकारान म्हणटा. आनी तो पाळना जावपाक तेच्या फाटल्यान कितें तरी तेजो आनी कितें हेतू आसत अशें तुका दिसता तुमच्या जाणकाये प्रमाणे? तांचे बराबर एमजी आहा आनी एमजी थंय डिफीट जाल्ली. कित्याक एमजी मागताली मर्जर, ती डिफीट जाल्ली. म्हणटच तो तांच्या डिफिटाचो दीस कळ्ळें. इट इज लायक ओपिनियन पोल डे जर तर एक स्टेट हुडर मानून घेतलो, सो सायमल्टेनियसली एमजीचो डिफीट डे मानून जाता. म्हणटकच तांची तोंडां पोट्टली थंय, ओकूस मारतले, कळ्ळें तुका. म्हणटकच घडया खरें कारण तें कळना. पूण दुसरो प्रश्न म्हणजे उदयबाब म्हणजे दोतोर जगशिगेर बाबाक जो चड कळक म्हणजे डिफरन्स ऑफ ओपिनियन म्हणजे तुमी प्रोमिनंट लिडर आशिल्लेच, जायते आनीकूय आशिल्ले लिडर. तर एक सगळ्याक चडशे लोक गोंयान जावं भोगल्या भायल्यान जे दोतोर जगशिगेराचे बरे मागणारे जे आसा तांकां अशें दिसता दोतोर जगशिगेर बाबाचो स्टॅच्यू वो पुतलो एज अ ओपोजिशन लिडर म्हणून युजीचो पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणटा ती गोष्ट थिंगा दवरया, और ओपिनियन पोल लिडर म्हणूनय थंय दवरया. पण एज अ ओपोजिशन लिडर जेन्ना चीफ मिनिस्टराचो एक स्टॅच्यू घातला ऑफिशियली, जाल्यार स्टेट गव्हर्नमेंटान जगशिगेर बाबाचो स्टॅच्यू घालचो म्हणून हेचेरूय तेमी रेझोल्युशन पासून पास करून घेतलेले आसा असेंब्लीन.
जाल्यार आज पासून तेजो स्टॅच्यू घालिना, हेजेर एक अन्याय जाता अशें तुका दिसता की ना? उत्तर कोणें दिला जाल्यार पाळूंक जाय म्हज्या कोतान. पूण हांव जाणा त्या भशेन ना, म्हज्या माहिती प्रमाणे देशांत खंयच अशी सिस्टम ऑर अशें ट्रेडिशन ना की ते नदरेन आमच्या देशांत तें ट्रेडिशन ना. म्हणजे चीफ मिनिस्टराक घालचो आनी चीफ मिनिस्टरा बराबर ऑपोजिशन लिडराक बसोवचो, ही सिस्टम आमच्या देशांत ना. आनी इवन जे प्रोटोकॉल आमच्या देशांत सांगला, हांगा गोंयची जी रियालिटी आसा इंडियेक कडेन ना जाय, कित्याक इंडिये एक बराबर स्वतंत्र जाल्ले, गोंय लेटरान जालें. तर गोंय एक सेपरेट लेटर जालें जे पुर्तुगेजाच्या हातीन आशिल्ले तर फक्त चला एक ऑपोजिशन लिडर म्हूण न्हू जाय जावं, तर एज UJDP party wise or as one of the top leaders during the opinion poll जे गोंय साल्वार जाले, तर तुज्या सारके मनीस आसा. तुका एक कारण सांगलें, एक आतां सरकाराच्या मतीन कितें आहा तें म्हज्यान सांगून हांव फकत म्हजो तर्क कितें आहा तो सांगता. चीफ मिनिस्टर आनी ऑपोजिशन लिडर एका पावंड्याचेर केन्ना बसयना. म्हणजे कसो पॉयंट तुवें हाडलो तो म्हाजो युनायटेड गोवन्साचो लिडर, पार्टीचो लिडर, तशी सिस्टम आमच्या देशांत ना. देखून हो मोठो ग्रुप युनायटेड गोवन्स, हो एक काँग्रेस, हो एक कोंकणीवादी म्हणटाले, हो शाबू आनी हो एक धर उल्हास कलापत्र. ह्या पांचूय जाण आड एकूय उतर केन्ना उलयले ना आनी एकूच मॅसेज लोकांक दिली. आतां तुज्यान हो इन टर्म्स ऑफ वोट्स हो सगळ्यांत व्हडलो ग्रूप, पूण हो ओपिनियन पोल जिखूंक पावतालो विदाउट डेम जायना आशिल्लें ते मान्य, हे जिखूंक पावताले ना, पूण तो जायच फक्त म्हजें म्हणणें आमी सदांच म्हणटा आमी गोंयकार जाल्यार आमी गोंयकार एकूच जाय जाल्यार एक हो व्हडलो गुट म्हणून एक अंडरस्टँडींग जावन बरेपणीन पासून ताका तो एक स्थानाचो मान दिवपाक जाता. तर दुसऱ्याचेर अन्याय जाता. हें रेजोल्युशन पास जालें युनानिमसली, पूण प्रॉब्लेम कितें जालो, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत असलें मत घेवपाचें प्रोविजन ना, ताका रेफरंडम म्हणटा. पूण तेज्या पयलीं खंय नोतान खंय घेतलेलें कोट खबर कोणूय कितेंय उलयता वाचनासतना अभ्यास करनासतना कांय करचो पडना. प्लेबिसायट म्हणटा तो 2 नेशनां मदीं जाता तेन्ना, रेफरंडम म्हणटा तो देशा भितरलो, तो इंग्लंडाक खूब जाता. रेफरंडम जाला म्हणटा ती फोट खबर कित्याक कॉन्स्टिट्युशनांत प्रोविजनूच ना. म्हणजे हो प्रस्न आयिल्ल्यान तांणी होम मिनिस्ट्रीक सांगलें, कित्याक आमची युनियन टेरिटरी होम मिनिस्ट्री सकयल येताली, की कायदो करात. ताणें पार्लमेंटाक धाडलें आनी पार्लमेंटान बील पास केलें फास्ट रोखडें. आनी त्याच वेळार डेट डिक्लेअर केली की 16 जानेराक ओपिनियन पोलाचें वोटींग जातलें. आनी हें डिक्लेअर केल्लें ते केन्ना केल्लें? कितल्या म्हयन्या पयलीं? नोव्हेंबर. सो विदीन 2 months ओपिनियन पोल जालो. म्हणजे ताच्या आधी कॅम्पेन चलत आशिल्ली. कॅम्पेन चालू जाल्ली पयलीं. महाराष्ट्रादी गोमंतक पळय फॉर्म जाला तो 1963. तेन्नाच्यान ती मागणी त्या करीत पसून ताका ऑपोजिशन चालू आशिल्लें युनायटेड गोवन्साचें आनी हेरांचें आमचें. संवसार बदलता, जायते कडेन ते कितें करतात, लिव्हिंग मेमोरियल हो एक नवे कन्सेप्ट आयला. लिव्हिंग मेमोरियल म्हणजे कशें, पुतळो घालो की ताका लायफ ना, ताजे पसून तुका कसली एडवांटेज ना, फकत एक सॅटिस्फॅक्शन ह्या मनशाचो ऑनर आपण केलो. पूण लिव्हिंग मेमोरियल म्हणटा कशें, तूं ताजे परस इल्लो चड पयसो खर्च करून एक इन्स्टिट्यूशन घालता, त्या इन्स्टिट्यूशनाक ताजें नांव दिता
आनी तें इन्स्टिट्यूशन मागीर हेल्प करीत रावता. एक बरें म्हणटकूच म्हजें म्हणणें It's a very good suggestion. फकत पुतळो नाका पुतलो घातलेच म्हूण जायना. मेमोरियल जावचें त्या मनशाचो उगडास दवरूंकूच जाय. In that format. कोणें जें एक बरें इन्स्टिट्यूट जावं एक हॉस्पिटल अशें. एक्झॅक्टली हय. बरं पूण ताका लागून पण विश्वेश्वरय्या म्हणटा तो आमचो देशांतलो मोठो इंजिनियर जावन गेलो. ताच्या नांवान सायन्स इन्स्टिट्यूट काडलो. अशें तूं केन्नाय आमचे गोंयचे सीएम दोतोर प्रमोद सावंताक सांग मरे दोतोर जाक शिकेराच्या नांवान कितें हॉस्पिटल कलेक्टर बिल्डींग जावं ब्रिज हेंची नांवां एकूय नांव दिवंक सोदिना तो. ते करूं पूण ताजे मोतीन पसून हें वचत काय दिसना म्हाका. कित्याक जाणा ते पळय ज्या भशेन शिवाजीचे पुतळे पळय उबारतात ते पळयत जाल्यार एक मेत्राक भुरगेपण. आनी आतां हांवें खाली आयकलां हय त्यांचो एकलो लिडर म्हणटा खंय एक गांवांनी पासून शिवाजीचे पुतळे घालचे म्हणून हय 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 उलयले ते आतां लिडर गांवांनी. फाटीं शिवजयंती 19 फेब्रुवारी जाली हय. न्ही शिवाजीचो जल्म दिसतो. ताज्या आदीं एकलो उलयला की दर्याका कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालचे. हय आतां चोर पुतळे घाले म्हणून मनीस चोर व्हड जाता अशें ना न्ही. आतां व्हड आसा जाल्यार आमचे थंय गोंयान साऊथ गोवान हय. आख्ख्या साऊथ गोवान नाशिल्लो अशें म्हूण आमचे सारके जायते आंबेलेच्या लोकांनी फुडें सरोन एक तेजो उगडासाक असो एक घातलो बरें आसा. पूण हे कितें आतां हेंचे थोडे लिडर आसा ते म्हणटात एक गांवांनी एक वडांनी बुडून घालचे. ना हे शाणेपण न्हय. हे म्हाका दिसता इतले पुतले महाराष्ट्रांत पासून आसचे ना गोंय आहा तितले. सारकें खरें. आतां हो पळय बदल केलो फ्रॉम मिड टर्म इलेक्शन टू ओपिनियन पोल ताजें सगळें क्रेडीट वता पुरुषोत्तम काकोडकाराक. ओके आतां ताका तूं खंय बसयतलो. हांव तशें म्हणना हांव कितें म्हणटा पळय तुय एका तुय एक घटकांत हांव लिडर म्हणून वावरून हांव आमी तुका लिडर म्हणून समजता आयच्या काळात. पूण हांव कितें म्हणटा 5 गट आहा न्ही. बरें तूं जागशीकर बाबाचो जावं व्हडलो घटक म्हूण घालना मरे 5 घटक आसा. 5य जाणांचेर तर उगडासा कितें तरी दवरा मेमोरियल करा ते करूया ते करा न्हू ते करा न्हू एसेंब्लीन 5 जाणांचे स्टॅच्यू घातले कितें ओपिनियन पोलाचे जोईताचे मेमोरियल करा. परत थंयच्याच लाव कितें तें डेड मेमोरियल करनाका. तें जितें मेमोरियल करात. अशें मेमोरियल करात की ताजे पासून लोकांक फायदो मेळटलो. देखीक तुका सांगतलो जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेज आहा पावना. एक कॉलेज एक हॉस्पिटल आख्ख्या गोंयांत पावना. साऊथ गोवांत दुसरें गोवा मेडिकल कॉलेज काडात ताका नांव दियात. सद्याक आतां साऊथ गोवान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळय आसा ताका नांव त्या मरे दोतोर जागशीकराचें. हे तुज्या सारक्या मनशान दोतोर एक सजेशन पासून दिलें. हांव परत ताजेर लिव्हिंग मेमोरियल न्ही. तूं एका मनशाचेर येता. हांव ओपिनियन पोलाच्या जोईताचें क्रेडीट खंयच्याच एकल्याक दिनाका. तूं डॉक्टर दोतोर जागशीकर मेजर घटक न्ही दुसऱ्याकूय दी मेजर न्ही आनीकूय आसा. आनी आतां तूं कशें थारायतलो की आदीं डॉक्टर जॅक्सिकरान केलें तें काम इम्पॉर्टंट काय पुरुषोत्तम काकोडकारान केलें तें काम तेजें करुया म्हणटा तुका हांव. ना कितले लेवलचें करूं वतले. दोनेकल्याचें वेगळें वेगळें कॉन्ट्रिब्युशन आहा. हांव म्हणटा सगळ्यांकूच मान दिया न्हू. मान दियात ओपिनियन पोलाच्या जोईताक. जो मान म्हजे कोतान वता लोकांक तो मान लोकांक दिवच. त्या पासून एक लास्ट क्वेश्चन म्हणजे जे क्वेश्चनाचो म्हाका तुवें एक स्टेटमेंट केल्लो आहा की भाऊसाहेब बांदोडकर हेणे ओपिनियन पोल 16 जानेवारी साऊथचे पयले एक कितें एक म्हयनो 21 दीस पयलीं जाय 25 दीस पयलीं 21-25 दीस पयले दीस डेट नको मिनिमम एक 20 दीस जावं म्हयनोभर पयले ताणें मन बदललें म्हणून. सो तें मन बदललें जाल्यार 2 प्रश्न हितून आहा. जाल्यार ताणें मन बदललें म्हणून हे 1967ची खबर ही. तर 67, 68, 69 त्या वर्सांनी ताणें मन बदललें म्हणून खंय तरी हे इतिहासान आसा 2-3 इंडिकेशन्स आसा. इंडिकेशन आसा. हाका एक्झॅक्ट प्रूफ कोणें बरयलेलें ना. प्रूफ घडये आसूं येता.
पूण ते कोणेय तरी रिसर्च करची पडटली असो विशय हा एकदम बरो विशय हो रिसर्च करपाक पूण हांव 3 इंडिकेशन दोळे मुखार दवरून म्हज्यान सांगून वता की तो मनीस तागे चिंतप बदलिल्लें म्हणून चिंतप बदललेले ते हांवूय मान्य करता पूण आतां चिंतून तीन भाग आहा एक भाग चिंतप तेणे ओपिनियन पोल रिजल्ट येयलो म्हणटच बदलले एक दुसरें ओपिनियन पोल जावचे पयले बदलले आनी तिसरें जानेवारान येयला डिसेंबरान बदलले की तेच्यान पयलेच बदललेले म्हजे कोतान डिसेंबराच्या अदमासाक तागे बदलूंक लागला अशें दिसता आनी त्या दिसा थारायिल्ल्या दिसा आमी आल्तिन्याचेर तागे घरा कडेन गेले बांदोडकाराचे पयलीं तो उलयलो भुरग्यांक णव म्हणूंक लागलो तुमचे परस जायते पावसाळे आपणे चड पळयल्या आपूण मर्जर कित्याक मागता हें तुमकां भुरगे जाल्ल्यान समजना देखून तुमकां समजावपाक आपणे आज आपयल्या आनी बरें भशेन सांग म्हूण तुवें कितें म्हणलें तें आनी सगळें ताचें म्हणणें आमी आयकून घेतलें बरें सवाय वर देड वर कितें उलयलो तो आनी क्रक्स सांगपाक कितें ताचें की आमी आमच्या गोंयकारा कडेन बुद्ध आहा गोंयकारा कडेन आर्ट आहा जायत्या फिल्डांनी गोंयकारांनी नांव जोडलां तेन्ना आपल्याक महाराष्ट्रान आमचेर डॉमिनेशन केल्लें नाका आपणाक जाय की गोंयान महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें इतल्यो क्वॉलिटीज आमचे कडेन आसात आनी त्या पासत गोंय आमकां ल्हान पडटलें देखून महाराष्ट्र व्हडलो मेळत जाल्यार आमचें पळय कितें हांगातले गूण आहा तांकां स्कोप जाय तो व्हडलो स्कोप मेळटलो देखून आपूण मर्जर मागता आमी थंडपणान सगळें आयकून घेतलें आनी जेवले हांवें विचारलें भाऊ आमच्यांनी कितें सांगूंक जाता कित्याक ताणें आपयल्यार आमकां उलोवपाक हय हय बरे भशेन सांगात आनी आमी तिगांनी ताजो एक पॉयंट ताजो रिस्पेक्ट सांबाळून पडून काडलो ताका सांगलें की तूं घडये बरे मनान चिंतता आसत पूण तूं चिंतता त्या भाशेन जावंक शकना कित्याक आमी डेमोक्रेसींत आसात आनी डेमोक्रेसींत नंबर काउंट्स थंय विधानसभेत 250 मेंबर आहात आमचे गोंयचे जावन कितले जाले 2 म्हणटकूच ह्या दोनांचो कसलो इन्फ्लुएन्स तांचेर पडटलें पडचें ना गोंय कुशीन उरतलें गोंय कोंकणा भशेन जातलें आनी ते केन्ना येवन फॉल्ग मारपा पासत गोंयांत येतलें आनी गोंयचो कांय फायदो जावचो ना लुकसाण जातलें इतल्यार रावले ना आमी आमकां हें नाका आमकां ऑटोमॅटिकली म्हळ्यार आमी इतलेशे लोक आनी आमी 15 लाख आनी ते 9-10 कोटी कोण कोणाचेर डॉमिनेट करतलो ते सदांच आमचेर डॉमिनेट करतले ते आमकां नाका आमकां तूं आमचो चीफ मिनिस्टर जाल्यार जाता कित्याक तूं गोंयकार तूं आमकां लागींचो दिसता चव्हाण पवार आमकां नाका आनी त्या लोकांक पूण हांवें आयकलां बांदोडकाराक ताणें प्रॉमिस केल्लें म्हणून की ताका सीएम करतलो म्हणून पब्लिकली तेंय सांगलें आमी तेंय सांगलें ताका ते म्हण थंय पब्लीक सभांनी उलयतात की आमी मर्जर जायत जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकाराक आमी करी तूं इथे घडये दाखोवपाक आमी भाऊसाहेब बांदोडकाराक फावो तें इनाम दिलें तुजे फाटल्यान कितें मागीर दुसरे गोंयकाराकूय चान्स आहा चान्सूच ना एब्सोल्युटली गोंयकाराक दुसऱ्या चान्स आसता मिनिस्टर जावपाचो बसून चान्स ना कित्याक थंय एका मनशा फाटल्यान 20-20 आमदार आसत जाल्यारूच कोणाकूय मिनिस्ट्री हें जालें म्हाका ना इतल्यान सोंपना तारीख लास्ट ना फक्त तारीख म्हणजे तूं म्हणटा सर्कमस्टेन्शियल म्हज्यान तुका एक सांगूं तुका डेफिनेटली की डिसेंबराचो 3rd or 4th वीक इतली गॅरंटी हेजेर बरें म्हाका आतां एकूच मिनीट दी हें जे तुवें म्हटलां लेट अस गो ऑन रेकॉर्ड डिसेंबराचे 3rd or 4th वीक तूं म्हणटा जोरी तर आय टेक इट वर्बेटीम तुजें हांव तेजेर डिफर करता कित्याक म्हाज्या कडेन प्रूफ आसा जानेवारी 4 तारखेर आझाद मैदानार व्हडले सभेन भाऊसाहेब बांदोडकरान
मर्जराक लागून कॅम्पेनिंग केला ना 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 तूं एक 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 गजाल विसरता ना कॅम्पेन केलं त्याने हय वर्षभरच ते कॅम्पेन केला सारकें सारकें खरें जाल्यार त्याने मन चेंज केलें जाल्यार हांगा कॅम्पेनिंग कशें करतालो तो? ना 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 ताका तें भायर दाखोवपाचें नाशिल्लें अच्छा. ते सवंग पळय ताणें घेतिल्लें तें ताका कंप्लीट करूंकूच जाय आशिल्लें लास्ट मिनीट मेरेन हा. हांव सांगता ती खबर भितरली कळ्ळें, तें समजलें. आनी ती कशी ती सांगता इतल्यान जालें बुलावडे सोंपले न्हय आमचे हय. आमी आमचे भशेन सांगलें ताका हात दिलो गेले ताका घरा आल्तिना कशी इश्का धा होय तुम्ही जेवताले मार्गार देंवता आनी मार्गार पावले इतल्या फाटल्यान आवाज आयलो म्हणजे आमी उलयतकच ताका हें रिएक्शन न्हय हांव ते मुद्दम हय, जाणा, सांगता जाणा. ताणें टायम घेतला चिंतून चितू आनी आमी देंवतात मार्गार इतल्यान भुरग्यानो रावात रावले आमी रावले फाटल्यान वळून पळयल्यार तो दारांत उबो आहा हें पळया म्हणालो आपणें सांगलें तें तुमी बरे भशेन आयकलें आपल्याक बरें दिसलें पूण तुमी पळय कितें सांगलें ताजेर हांव चिंतून पळयतलो म्हणून म्हाका दिसता की ताजें भितरल्यान मन बदलिल्लें हय. पूण भायल्यान ताका तें दाखोवप पॉसिबल पळय, नाशिल्लें पूण हें तुका पडटा उदय बाब फॉर एक्झाम्पल ना ना आतां म्हाका उलोवनी कित्याक हो बरो सेन्सिटीव इश्यू आतां तूं म्हाका सांग एक बेश्टो एक्झाम्पल घेवया आमी हय एक कोणी पॉलिटिकल लिडरूच घेवया हय सपोज आमी सदानंद बाब तानावडे जावं ओ दामबाब जावं दामू नाईक हे बीजेपीचे लिडर ते मी म्हणल्यार जाता आमी बीजेपी वाटेन बेश्टे आहले पूण कॅम्पेनिंग आमी काँग्रेसाक करताले म्हणून तशें जाता तूं सांगता ते पळय भाऊसाहेब बांदोडकराचें मन चेंज जाल्लें तशी गजाल न्ही मन म्हणटा ती गजाल वेगळी आनी पूण कॅम्पेनिंग करतालो तो भायले सवंग वेगळे पळय पूण कॅम्पेनिंग कॅम्पेनिंग मजा करता. कॅम्पेन कशी आडायतलो तो हय. कॅम्पेन पूण तेजें कॅम्पेनिंग फातर मारतले आशिल्लो न्ही कॅम्पेन कशी कॅम्पेनिंग करून तेणे भरपूर वोट्स त्या वाटेन वयले ना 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 म्हज्या कोतान निमणे वोट ताजे उणी जाले तेंच सांगता आतां कितें आशिल्लें ताजो कमिटमेंट फकत गोंयकारां कडेन नाशिल्लो ताजो कमिटमेंट वॉज वीथ महाराष्ट्र लिडर्स म्हणटकच तें ते बदलप लास्ट मोमेंट बदलून जायना जालें ओपनली बदलप म्हणटा तें ताका खूब रिस्की आशिल्लें म्हणटकच एक आपात येयली हय, तेच तुवें सांगला. एक स्टेज ती चेक करूं जाय हय, हय, ती check- पब्लिकली उलयलो तो हय. आनी ह्या पेपरां वाचला हांवें हय. म्हणटा पेपरांत तें छापून आसतलें, आयलो आसतलें. आयलो मागीर तूं एक पळयतलो नॉर्मली कितें जाता समज हांव इलेक्शनाक उबो रावलो आनी हांव पडलो जाल्यार हांव कितें म्हणटा हय म्हाका वायट दिसलें पूण लोकांनी थारायलो न्हय देखून हांव तें मानून घेता अशें म्हणटा न्ही ही भास नॉर्मली ही भास वापरता कित्याक हय. हांव पडलो तें म्हाका कांय खुशी जायना जायना. म्हाका वायट दिसता पूण बांदोडकारालें रिएक्शन पळय जाणा आफ्टर ओपिनियन Yeah. पोल फक्त करून तो तें एक्सेप्ट ना एक्सेप्ट करता आनी भरपूर बरें कामूय केलें आनी ते उपरांत केन्नाच तें उतर परत काडना म्हणल्यार ह्यो 2-3 गजाली जर एकठांय केल्यो म्हाका दिसता म्हजे चिंतपान की ताजें मन बदलिल्लें पूण ओपनली तो बदल पूण हें तुका हांवें पळय सांगलां हें नवीन टायम्साचेर छापून आयिल्लें आसा ऑन रेकॉर्ड 4 तारखेर सुमार ते मिटींग जाल्ली ताजी कॅम्पेन चालूच आशिल्ली हो. दुबाव ना जशी आमची कॅम्पेन चालू सो आशिल्ली. ते मान्य करतालो ना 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 तातूंत दुबाव ना तेच सांगू तुका म्हणून हें मन भितरलें पूण कॅम्पेनिंग भायर ओपनली ताणें तें सवंग चालू दवरलें हय. सारकें आनी हांव ओवरऑल सगळें पळयलें जाल्यार उदय बाब भेंब्रेक जायत्यो गोश्टी स्पश्ट केल्यो तुवें हय. आनी म्हाज्या मनांत तर चड दुबाव म्हणजे असो म्हाका तर तुजें तें पटत नासलें की भाऊसाहेब बांदोडकरान मन बदली केलें म्हणून कित्याक म्हाका अशें दिसलें निमणें उत्तर हय प्रूफ पूण प्रूफ म्हणजे कितें हांवें रेकॉर्ड काडले ते प्रमाणे म्हाका नवीन टायम्साचेर 5 तारखे वयले तें चालूच चालूच आशिल्लें कांय सो बदल हें म्हाका पटना जालें की स्टेजीर येवन तूं मर्जराक ना, ना, ना. कॅम्पेनिंग करप आनी आपूण भितरल्यान ना, ना. मर्जर करचें न्हू म्हूण सांगलां हें जमना जालें पॉलिटिक्स कशें चलता देव बरें करूं ह्या म्हाका एक इतिहासीक याद उरतलो की तुज्या असल्या मनशाक हांव मेवलो हात लायलो पांय ना, ना, ना. हय कित्याक म्हाका इन रियल लायफ तुका मास आनी हाडान तुका मेवलो म्हाका कशी कित्याक तुमी त्या तेंपार आमचें गोंय हय हय मर्ज जावपाचें तुमी वाटायलें आनी आयज आमी गोंयकार म्हणूंक उरले पूण गोंय कितलें निसणटेन आयज जाता तें अशें लागता की कितलें वायट दिसता आनी तुमच्या सारक्या मनशाक जावं काकोडकर बाबाक जावं दोतोर जाक्षकर बाब त्या कडेन
वयर पलटी मारता आसतले आमी कसले गोंय दिला काय म्हणून हे मनशांच्या हातान सो देव बरें करूं आनी एक फावटी थँक्यू व्हेरी मच तुका बरी भलायकी दिवची देवान